एके वटेन पेट्रोल दुसरे वटेन गॅसाक उजो. काँग्रेसीच्या हातांत आयते कोलीत. एलपीजी दरवाडीचो महिला काँग्रेसीन निशेध सुरू केला. काँग्रेसीचे बायलांनी पणजे लाकडाचे रान्नीर च्या करून वाटली. जळो पिराड्याचो. दुसरे वटेन वीज मंत्री मडकयकारान खंय 1 म्हयनो खातें दिगंबर कामतीक दिवन कशें काम करप तें शिकचें म्हूण काँग्रेसीचो सल्लो. खात्यांतल्या स्क्रॅप स्कॅमाचोय काँग्रेसीन इश्यू काडला. जो पावर मिनिस्टर जो आसा वो पावरलेस जाल्ले कडेन आसा. गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटी मागणी करता की बाब मडकयकर हेणें इमिजिएटली रेजिग्नेशन दिवचें आनी रेजिग्नेशन दिता आसतना आमी हेजे कडेन मागणी करता बाबा तुवें रेजिग्नेशन कोणा कडेन दिवचें हो प्रश्न आमचे कडेन निर्माण जाला. आनी 1 म्हयन्याचे खातीर आमचे बाब दिगंबर कामत हांकां हेणें गोंयचो पावर मिनिस्टर करचो आनी हो मिनिस्टर जो आसा हो बाब दिगंबर कामती कडेन हेणें शिकोवन घेवचें. सो जो टेंडराची किंमत जी आसा गोंयान 4 कोटी जी आसा 2.5 कोटीचो टेंडर दिवप हें सरासर आसा. गव्हर्मेंटाचे अन्याय जाल्ले कडेन आसा आनी एक स्कॅम करपाक गुंतला तांकां इमिजिएटली सस्पेंड करचो. बाब मडकयकर हेणें आपलो रेजिग्नेशन दिवना. इमिजिएटली काँग्रेस पक्ष ही जी गोंयची दुर्दशा जाल्ली कडेन आसा लायटीक लागून इमिजिएटली जे आसा आमी चीफ इंजिनियर आनी मडकयकराचे घराचे मुखार जे धरणो करतले म्हणून. दुसरे वटेन महिला काँग्रेस गॅस दरवाडी आड आवाज काडटा. The cylinder price is hiked by BJP. हाजेर आमी निषेध करतात. बीजेपी सरकाराचेर आमी निषेध करतात. प्रुडंटा खातीर तुकाराम मराठे. 31 मे मेरेन दक्षिण गोंयचें डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल लोकां खातीर उक्तें करून दिता म्हूण भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे विधानसभेत उलयिल्लो. जून लागलो तरी सरकाराची जाग माग ना म्हूण आमदार आलेक्स रेजिनाल्डान इश्यू केला. हॉस्पिटलाचें खंय 30 ते 35% काम अजून उरलां. सरकार दक्षिण गोंयच्या लोकांक आनी कितलो फटितलो काय म्हूण प्रस्न. हेल्थ सेक्टराक प्रायोरिटी दिवपाचें काम मनोहर पर्रीकरान गव्हर्मेंट करना. 500 बेडाचें हॉस्पिटल 6 फ्लोर फातोर्डा कोत्ता म्हूण लागल्यार म्हाका दिसता 2012 जें काँग्रेस सरकारान तेजे पयलीं 2012 पयलीं काँग्रेस गव्हर्मेंटान लॉन्च केल्लें कोतलें म्हूण आज पासून बीजेपी को जायना. 2 पाटी आमकां इन्शुरन्स दिली. आतां फायनल इन्शुरन्स दिलोलें असेंब्लीन इन्क्लुडींग मनोहर पर्रीकरान आनी विश्वजितान की आपूण 31 मे हॉस्पिटल कंप्लीट करता म्हणून. आज 31 मे जालो. आतां 31 मे 2018 म्हणलो 2019 म्हणलो म्हाका उडास येना. बट मुगे रिप्लाय आहा 31 मे 2018. आतां इतली कोण पासून आमकां फोटो येता हाय साऊथ गोवा लोकांक की डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल लोकांक बारीक लोकांक त्रास जाता. हॉस्पिटल बरें ना म्हूण गव्हर्मेंट असेंब्लीन तूं उलयता. गव्हर्मेंट स्टेटमेंट करता हॉस्पिटल बिल्डींग सारकें ना म्हूण. गव्हर्मेंट हेल्थ मिनिस्टर आनी चीफ मिनिस्टर स्टेटमेंट करता हॉस्पिटल सारकें ना म्हूण. आजून देखून हॉस्पिटल जायना. म्हणजे हें साऊथ गोवा लोकांचें हें करप तेजी इनजस्टीस करपाकू काय न्याय करपाचें कितें करपाचें हेजेर आमी आजून देखून रावताय. हॉस्पिटल जातलें. GSIDC पळय आहा ती आतां एश्युरन्स दीत आहा डेडलायन दिता. GSIDC गव्हर्मेंटा कडच्यान उडयल्या. सीएमा सुद्दां आयकना. कितें चलता थिंगा. आतां गव्हर्मेंटान ताबडतोब कंप्लीट करचें. हांव कोणाक टार्गेट करना. म्हाका तें बेगीन केलां जाय आनी लोकांक दिवपा जाय जस्टीस. घेवया एक कमर्शियल ब्रेक.